बाब श्रीपद नायकान कितें म्हणा तें आय डोंट वॉन्ट टू कॉमेंट ताजे व्यू बट तूं म्हाका विचारशी युनिटी मॉल इट इज नॉट रिक्वायर्ड. सेकंडली त्याच जाग्यार कित्याक जाय युनिटी मॉल? 5 वर्सां पयलीं जेन्ना IT पार्क थंय आयिल्लें लोकांनी ओपोज केल्लो आनी ते IT पार्क थंयसरलो स्क्रॅप केल्लो, तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप केल्लो. त्याच जाग्यार लोकांक चावोवपाक हाडटा, ते ट्रायबल लोक थंय आसा म्हण तुमकां खबर आसा, तुमी तांकां चावोवपाक सोदता, ती तांची जमीन. थंय बायोडायवर्सिटी आसा, इतले शेकड्याचे शेकडे ती थंय रावून आयिल्लीं आसा. थंय एक तोळें आसा, आतां कितें म्हणटा तोळें पयस आसा. प्लीज ट्राय एंड अंडरस्टँड इट इज अ प्लेटो. देर आर एक्विफियर्स, पोनाक उदक आसा, एक्विफियर्स आसा. तूं तें पंक्चर करतालो ते एक्विफियर्स, तें उदक थंय सदांच तळ्यान वता. ते 4 म्हयने पळय आमच्या गोंयान पावस पडटा तें प्लेटो, तो प्लेटोन उदक एब्जॉर्ब करता आनी थंयसान मागीर तें तळ्यान वता. इट सपोर्ट्स द एंटायर बायोडायवर्सिटी. सो द मोमेंट यू कॉन्क्रिटायज होल बायोडायवर्सिटी वील गेट डिस्ट्रॉयड, इट वील बी किल्ड. सो थंयच कित्याक सायडीक मोठ्या पॉलिटिशनाचे थंय प्रॉपर्टी आसा. सो हें युनिटी मॉल येत जाल्यार तांकां एक्सेस मेळटले त्या प्रॉपर्टीन वचपाक. दीस इज सिंपल. हो MLA पळय आसा सांताक्रूजचो ते तेन्ना ओपोज करतालो. आतां कसो एक जालो तो, आतां ताका फायदो आसा, मिनिस्टरान जेन्ना ताजें अंडरस्टँडींग जाला. सो देर इज अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट. देर इज अ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट. आमी क्वीड प्रो को म्हणटा पळय, एका MLAचे क्वीड प्रो को आनी मंत्रीचे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंट्रस्ट आसा. So, in future, if need be, if there is an investigation, all this will come out. The earlier they scrap, the better it is. Scrap करina, we will expose everything. कोण कित्यान इन्वॉल्व आसा, कोणाची प्रॉपर्टी आसा. So युनिटी मॉल म्हणटा ते आयरॉनिकली दुखीची गजाल म्हणल्यार युनिटीनी डिवायड करून दवरलेलें आसा गोंयांत बिटवीन पॉलिटिशियन्स एंड द पीपल ऑफ गोवा. युनिटी मॉल हॅज बिकम अ क्लियर लायन ड्रॉ केल्ली आसा between the people of Goa, between the tribal community and the politicians in power. सीएम सांगला की 25 कोटी मोडला म्हणतो तो. कितें म्हणे 25 करोड स्पेंड केला आतां पळय, ते स्क्रॅप करून शकना फर्स्ट म्हणतात ऑफ ऑल मोडले म्हणटात. हे पयशे खंयचे आयले? इट इज अ लोन. इट सिम्स कोणाक विचारून तुमी लोन घेतला? मॉल बांदपाक लोन घेतला? खंयसान ते सांगता युनिटी मॉल 100 करोड काय कितें खंय लोन घेतला? कोणाक विचारला? लोक पे करता, ते लोक पे करताले ते सांगता आमकां मॉल नाका म्हण. ओके, आनी 25 करोड खंय कांय जावंकूच ना तुमचं. सो आमी सदां म्हणटा 30% सरकार म्हणजे 25 कोटी खाल्यो तुमी स्टार्ट जावच्या पयलींच. सो देर हॅज टू बी अ CBI इन्क्वायरी इन दीस. कोणें खाल्या पळय ते. सो डेफिनेटली दीस मॅटर इज जस्ट ओपनिंग अप. गेम बाकी हे म्हणटा पळय ते पिक्चर बाकी हे.